The controversy over rising electricity bills in Vasco is showing no signs of easing. A day after residents led by women protested soaring bills and penalties, fresh allegations have surfaced over arbitrary charges linked to load enhancement. The focus has now shifted from high bills alone to questions over how electricity charges are being calculated. लोकांक एवरी इंडिव्हिज्युअल हाऊसान 3,500 एक्स्ट्रा बिल येना 4.5 जाता पळय साहेबा तुम्ही ते गोवा तुमकां ब्लेम करिना गोवा गव्हर्नमेंट 1,500 हांगा इसता महिला एका इसता गृह आधार आनी 4,500 तुम्ही काडटा पडते ते कितें चलना लोकांक युनिफॉर्माक हाडपाक पयशे ना स्कुलांत भुरग्यांक तरी फायनल अमाउंट पे करतो हय वो बिसिता फायनल हो कितलो हय 5,000 हो कितें कितलो तुझे कंजम्पशन तुझे पेनल्टी कितली डिपार्टमेंटान बिल केला पळय ती सगळी क्रेडिट that has been taken back and revised bills have been issued to all those consumers. I am 100% sure. सांगचे म्हळ्यार सगळ्यात व्हडली गजाल ही की आयच्या काळात आमच्या ह्या सरकारान म्हाका दिसता तांकां एक कसलो तरी बरो अवॉर्ड दिवचो कित्याक तेंच्यांनी गेली 4.5 वर्सां खंयच बट एक म्हयनो असो सोडूंक ना की लोकांक रस्त्यार हाडून एक प्रोटेस्ट करपाचो नाल्यार खंयचें एजिटेशन स्टार्ट करपाचें सांगचें म्हणल्यार आयच्या ह्या वेळान जेन्ना लोकां कडेन जाय तितले पयशे ना आनी तितून तूं 3,500-4,500 हजाराची इलेक्ट्रिसिटी बिलां भरता जाल्यार ती खंय तरी म्हाका दिसता तेंच्या आमच्या पॉकेटांक मार बसता आनी तेका लागून आमी आयज ह्यो आवाज चड काडना आनी ह्या गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट आमी उलयना जाल्यार आनी म्हाका दिसना की आमी खंय आमचे आनी पयशे उरपाचे आसा कशें तसो जो आमचो आमदार आसा ते जो 150 कोटीचो आमदार आमचो त्या आमदाराक म्हाका सांगचें दिसता की तुवें येवन लोकांच्या घरान वचून ही बिलां पयलीं पळोवची कित्याक चड जाल्या कित्याक म्हारग पडटा आनी कित्याक कितें करपाक जाता ती व्हडली व्हडली बोक्कां मारून 150 कोटीची आपूण डेव्हलपमेंट करतलो हें सांगचें न्हू हें पयलीं ह्या लोकांचे पयलीं गरीब लोकांचे पयलीं हे इश्यूज सॉर्ट करचे इतलेंच मागता हांव थँक्यू. आयज जे भाशेन ही म्हारगाय वाडल्या ती पळयत जाल्यार लोकां कडेन जेवण जेवपाक पयशे नाय कितें हातलो कितें रोप घेतलो खूंय भोंवपाक वयता जाल्यार पयशे नाय आनी हे पयशे घेयले कोणें रावंड पत्तो गोवन चोवपाक सरकाराचेरूय येता हे गोंयच्या सरकाराचेर आतां जो पळय सरकार चलयता तेचेर आमचे गरिबांचे बिलां 300 रुपया आली त्या 3,500 बिल येवपाक लागली. खबर आसा 4 म्हयने जाले 4-5 म्हयने जाले कंटिन्युअस बील आहा पळय इलेक्ट्रिसिटी प्रत्येक घरान न्हू 2-3 हजार वाडून येता. म्हाका दिसता न्हू हे इलेक्ट्रीक अकाउंटेबिलिटी ना तेंचे कडेन सिस्टम ना हे खंय तरी लास्ट पळून वचपाचें आहा आतां दिसता म्हाका अशें करतात ते. आतां पळय सप्तकाक समज एक गाडो येता बेगीन गडबडीन घे रे हें हाड रे तें हाड रे हो तसलें हेंच्यांनी बाजार केल्लो आसा सिस्टम ना. कालूय आमची थोडी महिला येयल्ली बील हायक जाला म्हणून तेंच्यांनी आतां लोड खंय वाडला म्हणून बिलां वाडयली बी म्हणटा लोड वाडपाक जाय कसो लोड वाडटलो ऑटोमॅटीक लोड वाडटा पेनल्टी मारतकूच म्हाका 28,000 पेनल्टी येयलेली आसा 28,000 आनी पे केले आतां म्हणटा तो रिवोक केला तुका मायनस दाखयता 100% मायनस केला पूण आजुनूय कशें हायक जावन येता. ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान झोल जाल्लो आसा फूल झोल. दुसरें म्हटल्यार आनी एक आसा इशू जो लोड वाडोवपाक ज्यो फायली करता पळय ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान परफेक्ट अमाउंट ना हेजेर कोण 25,000 घेता कोण 20,000 घेता एज पर लोड अमको अमाउंट जाता ते सारके पूण तेंचो सेपरेट कोण आहा पळय ते आपले 8,000 10,000 12,000 लोड कोणाचे कंट्रोल ना आपणाक जाय तसो घालता. म्हाजे कडेन येयल्लो कोण म्हाका म्हणलो आपूण 22,000 दिता हांवें म्हणलें कित्याक तो म्हणलो अशें आसा हांवें म्हणलें कित्याक 22,000 तरी दिता तो म्हणलो लोड वाडयला कितलो लोड वाडयला हांवें एका मनशाक फोन मारलो तो म्हणलो इतलें जावंक शकत ना आपूण म्हणलो 12,000 करून दिता तेजें काम 8-10,000 एक्स्ट्रा घेतलेलें तेणें. आतां हांव एक सांगून येयला आतां फुडें अशें जालें वास्कोन तुमी लोकांक लुटूंक लागले जाल्यार आमी ओगी रावपाचें ना. Fresh allegations claim that consumers applying for an increase in their sanctioned electricity load are being charged inconsistent amounts without a clear explanation, with concerns now extending beyond penalties to the billing process itself. Residents are demanding greater transparency and accountability from the electricity department. Hiru Mahale, Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365.